आणि आज कुटान आझाद मैदानाचेर आपलो 2 दिसांचो धरणा कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा। गेल्ले 8 वर्सां हो दर्जो मेळ्ळे नंतर घटनेचे अधिकार मेळोवपा खातीर आतां पर्यंत लोकशाही पद्दतीनुसार आमी खूब प्रयत्न केले। अजुनूय आमचे हे प्रयत्न चालू आसात। लोकशाहीचे जे संकेत आसात ताजेनुसार शांतता मार्गान आमचे अनेक आंदोलनां आतां पर्यंत पूर्ण जाल्ले आसात। ह्याच जाग्यार पणजी राजधानीच्या ठिकाणाचेर धरणा कार्यक्रम जाले, विधानसभेचे मोर्चा भव्य मोर्चा जाले, लेखी आश्वासनां आमचे घटनेचे अधिकार मेळोवपा खातीर सुद्दां मुख्यमंत्र्यांनी लेखी आश्वासन दिली। तेजी 2 वर्सां पुर्तता जाली ना आनी म्हणून 25 मेक आमी पयले फेजाचे बाळ्ळे हांगा रस्ता रोको हें आंदोलन केलें। हजारोच्या संख्येन आमचे ST बांधव थंय सहभागी जाले। शांततायेन आमचें आंदोलन चालू आसलें। ह्या संबंधी रितसर आमी सरकाराक नोटीस दिल्ली, विधानसभेक दिल्ली, विधानसभे भायर दिल्ली। तरीक आसतना विनाकारण त्या वेळचे कलेक्टर जे आसले ताणें तें आंदोलन चिघळ्ळें आनी जे विपरीत ताजे नंतर फुडें जे घटना घडल्यो त्या घटनाक संपूर्ण सरकार बेजबाबदार आसता, सरकार जबाबदार आसा। आयज बाळ्ळीची घटना घडोवन 55 दीस जातात। ह्याच जाग्याचेर जेन्ना आमी ती दुर्दैवी घटना घडली, मंगेश आनी दिलीप हांकां मारले गेले, जिवंत जाळ्ळे, ताच्या निशेधार्थ आमी 2 दीस धरणा बसलेले आनी त्या वेळार सुद्दां मुख्यमंत्र्यान आमकां अनेक आश्वासन दिल्लीं की जे खुनी आसात तांकां आपूण जाता तितले बेगीन अरेस्ट करतलो, ज्युडिशियल इन्क्वायरी ह्यो त्या आमची मागणी मान करून घेतली। पूण अजून आम आदमीचें सरकार म्हणपी हें सरकार ताजी कांयच कारवाय केल्ले कडेन ना, ताजी कांयच अंमलबजावणी केल्ली ना। उलट ह्या सरकारान आंदोलन आमचे करपी जांचो कसलोय गुन्हो ना अशे आमचे 2 जाण भाव जे आसात, गोविंद गावडे आनी मालू वेळीप, हांकां मात खोटे अशे आरोप तांचेर लावन तांकां आज गेले जवळ जवळ 35 दीस ज्युडिशियल कस्टडी दवरले आसात। ह्या संबंधी कायदेशीर लढाई आमची चालू आसा। पूण जी कलमां ताणें सरकाराच्या वतीन जी लायिल्ली आसात त्यांचो आमी निशेध करतात, त्या घटनेचो निशेध करतात। उलट जे खुनी आसात ते सर्रास भोंवतात, तांचेर मात कारवाय करपाक ह्या सरकाराक शक्य जालें ना। आनी म्हणून हें सरकार जें आसा तें खऱ्या अर्थान आम आदमीचें ना। हांगा जे आमी उपोशण आज धरणा कार्यक्रमाक बसलात, तो गोंयचो ST समाज आसा, हो भुमिपुत्र आसा। ह्या समाजाक हजारो वर्सांचे म्हणजे जवळ जवळ 60,000 वर्सां परंपरा आसलो इतलो जुनो समाज आसा। हो खऱ्या अर्थान आम आदमी आसा। हांकां मात न्याय दिवपाक ह्या सरकारा कडेन जालें ना आनी म्हणून दुर्दैवान ह्या लोकांक परत परत रस्त्यार येवचें पडटा। आमची मागणी ती सुद्दां घटनेच्यो अधिकारानुसार आसले, व्हडली कांयच न्ही। मनाक सरकारा जर शक्य आसत जाल्यार कितें करपाक शकता, इंग्रजी सारको माध्यमाक ग्रंथ दिवपाचो सरकार जर 1.5 म्हयन्या भितर निर्णय घेवपाक शकता जाल्यार आमच्या 8 वर्सां चल्लेल्या ह्या आंदोलनाक उशीर कित्याक? आनी म्हणून ह्या सगळ्या कृत्याचो आमी उठा आमची संघटना आसा, राज्यव्यापी संघटना आसा, ही सामाजीक संघटना आसा, ही संघटना ह्या सरकारचो तीव्र निशेध करतात। आमचो आरोप आसा की ह्या सरकाराक सद्याचे सरकार जे गोंयांत आसा त्या सरकाराक ह्या ST लोकांचें कांयच पडून गेलें ना। आमचो आरोप आसा हो समाज सदांच पिडीत उरचो, सदांच आपल्या पांया सकयल रावचो अशी ह्या सरकारची धारणे आसा।
आमचे अधिकार जर आमकां मेळ्ळे जाल्यार हांकां एक भंय आसा की हे लोक फुडें वयतले, हांचो सर्वांगीण विकास जातलो आनी फाल्यां हे लोक आपल्याक जाय तशें वापरपाक मेळचे ना, ही भीती तांकां सतायता आनी म्हणून ते आमचे अधिकार दिवपाक टाळाटाळ करतात हो स्पश्ट ह्या सरकारचे आमचो आरोप आसा. आनी म्हणून कदाचित सरकाराक अशें दिसलें आसतलें की बाळ्ळीच्या घटने नंतर हे लोक भितरले काय कितें. आमी लोकशाही मानपी आसात आनी लोकशाहीची घटना बरोवपी जे आमचे बाबा साहेब आंबेडकराचो संदेश आमी पाळपी हो एस टी समाज आसा. शिका, संघटीत जावात आनी संघर्श करात ह्या मंत्रा प्रमाणे आमचें आंदोलन चल्ले कडेन आसा. आमकां आतां पर्यंत जें आमचें आंदोलन आसा तें आंदोलन सुद्दां सगळें शांततायेन चल्लें आसा. धरणाचे आजचे दोन दिसाचे कार्यक्रम हांगा शांतताय आसले चालू आसा. आनी म्हणून एकंदरीत आमचो असो आतां मत पडले आसा, आमी असो ठरयल्लें आसा, आमच्या संघटनेन ठरयल्लें आसा की शुक्रार दिसाक एकंदरीत जे आतां पर्यंत आमची जी वाटचाल केली लोकशाही पद्दतीनुसार जी वाटचाल केली आमकां फक्त सतावपाचे प्रयत्न चल्ले कडेन आसात. पोलीस किंवा आमची जी सरकारी जी यंत्रणा आसा ही ह्या लोकांचेर दबाव हाडीत आसा. आनी म्हणून आमी आज ठरले कडेन आसा की 22 तारखेक शुक्रार पडटा सकाळचे ह्याच आझाद मैदानाचेर मोठ्या संख्येन जमपाचें आनी जेल भरो आंदोलन हो आमचो फुडलो आंदोलनाचो भाग आसा. सरकाराक आमकां दाखोवन दिवपाचें आसा की हो समाज आपल्या अधिकारा खातीर शेवट पर्यंत संघर्श करीत रावतलो. आज प्रत्येकाक आमच्या महिला, तरुणाक, जाणट्या नेणट्याक सगळ्यांक आपल्या अधिकाराची जाणीव जाल्ली आसा. आनी आतां पर्यंत गेल्या 8 वर्सां ह्या सरकार आमकां झुलत दवरलें आसा, फटींगपण करता आसा, खोटी आश्वासन दिता आसा. हेजो निशेध करपा खातीर सुद्दां आमी ठरयल्लें आसा की आमी वोगी बसचे नात. जेल भरो सारके जे आमच्या इतिहासांत आमकां अनेक अशी उदाहरणां दिश्टी पडटात. गांधीच्या तत्वांचेर आमी विश्वास दवरपी आसात आनी म्हणून हो एक कार्यक्रम आमी आंदोलनाचो भाग शांतता मार्गान ठरलो कडेन आसा. आनी म्हणून गोंयच्या एस टी बांदवाक आमचो उलो आसा की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या जेल भरो आंदोलनाक आमचे बरोबर येवचे. त्याच बरोबर बाकीचे सुद्दां अन्य संघटना आसात, अन्य आमचे वेल विशय आसात, ह्या सगळ्या गोंयच्या जांकां दिसता की हे लोकांची दुखणां आसात, दुख्ख आसात ती पयस जावची, त्या तमाम आमच्या गोंयकार भावांक सुद्दां आमचो उलो आसा की जेल भरो आमच्या आंदोलनाक तुमी सहभागी जावन आमी तुमचे फाटल्यान आसात. विकट सेक्शना बरोबर आसात. एस टी लोकांचे डावन जे आसात तांचे रास्त मागण्या खातीर आमी बी तुमचे बरोबर आसात हें दाखोवन दिवचें. अजून काल तुमच्याच लोकमताचेर पळयलां की जे म्हणटा तशें खरें म्हणल्यार हांगा जे बसले आसात कदाचित त्यांच्या पेपराचे आसात पण प्रत्यक्षात जे कितें मेळपा जाय ते अजून मेळ्ळे कडेन. डिपार्टमेंट फॉर्म केला बरोबर, डिपार्टमेंट फॉर्म केला ते फंक्शन जावपा जाय न्ही. आयजच एक खंय तरी वाचला बातमी, कमिशनर केला, कमिशनरच म्हणटा की आपल्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, हें ना तें ना. इट्स नॉट ए. म्हाका दिसना सरकाराक जर समजा कांय निर्णय 1 मिनटा भितर घेवपा तो इम्प्लिमेंट करपाचो, वाय फॉर दीस एस टी पीपल, वाय इट इज डिले. तुमकां खंय आतां ह्या एस टी लोकां खातीर डिपार्टमेंटाचें ऑफिस मेळना, फर्निचर घेवपाक मेळना, स्टाफ मेळना. आमी मिनिस्टर म्हणून काम केल्लें आसा. वी नो द प्रोसिजर वॉट इज द गव्हर्मेंट फंक्शन. फक्त ना ती मनाक काम करपाची बील ना जी जाय पडटा. ह्या लोकांक आमी सपोर्टींग दिवपा खातीर यूज युअर ऑल सगळे मशिनरी करपाचो. इट्स नॉट अ फूल डे. वोटींग करपाचें येवपाचें कोणाक च्या. वी बिलीव, वी आर स्ट्रॉंग बिलिवर ऑफ द डेमोक्रेसी. इट्स अ पार्ट ऑफ द डेमोक्रेसी. राज्यसभेक आमचो एक खासदार पावपा जाय मरे. वाय वी शूड ऑब्जेक्ट. 12% पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकां दिसता की 2 इलेक्शन आमकां चुकले. 12% हो आमच्या बोल्सांतलो रायट न्ही, हो घटनेचो रायट आसा.
पयलीं म्हणटाले की सेन्सस ना, म्हाका दिसता आज सेन्सस ओपन जाल्लें आसा. लोकसंख्या कितली ऑलरेडी पेपरांतल्यान फ्रेश जाली 121 crores. म्हणजे आयज कॉम्प्युटराच्या आमी युगां आसलें सगळें कळटा. गव्हर्मेंट कॅन यूज दोज दीस वन फिगर्स आनी इम्प्लिमेंट आनी गीव दीस पॉलिटिकल रिजर्वेशन दीस कमींग इलेक्शन. आमकां ह्या येणाऱ्या इलेक्शनाक दियात. कदाचित म्हाका दिसता सगळ्यांक ह्या सरकाराक भंय आसा जाल्यार ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची. आमचो तो अधिकार आसा. आज पर्यंत म्हाका दिसता संबंद ह्या देशांतली जितली राज्य आसा त्या सगळ्यांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा, फक्त गोंय सोडून. त्या वेळा म्हणलें की 25 तारखेच्या घटनेनंतर मुख्यमंत्र्यान अनेक गोष्टी मान्य केल्ल्यो की एक हाय लेवल कमिटी आमी डेलिगेशन दिल्ली वयतलें. तुमी दिल्ली बाकी कामाक खूब फावटी वचपाक मेळटा मरे. जर तुमकां ह्या लोकांचें खरें तुमच्या मनात जर हें आसा करपाचें, इम्प्लिमेंट करपाचें, हेजे खातीर डेलिगेशन व्हरपाक तुमचे कडेन टायम ना. कारण तुमकां तशें दिवपाचेंच ना, झुलत दवरपाचें. फ्रायडे आमी आमकां खात्री आसा लोक स्वता जावन मोठे संख्येन येतले. सकाळचे 11 आमी आझाद मैदानाचेर जमतले. मागीर आसतलें न्ही. एक शांततापूर्ण आमचो असो हो कार्यक्रम आसतलो, आंदोलन आसतलो.